नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. खाण मंत्रालयान राष्ट्रीय क्रिटिकल मिनरल मिशन NCMM अंतर्गत उत्कृश्टता केंद्रां COE स्थापन करपाक मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. हे अभियानाच्या एका प्रमुख आधारस्तंभाच्या अनुशंगान आसा जो म्हत्वपूर्ण खनिजां मदलो संशोधन आनी तंत्रज्ञान विकास आसा. इलेक्ट्रॉनिक संरक्षण आनी अवकाश ह्या सारक्या प्रगत तंत्रज्ञान आनी धोरणात्मक क्षेत्रा शिवाय स्वच्छ उर्जा आनी गतीशीलता संक्रमणाच्या उदेत्या क्षेत्रा खातीर म्हत्वपूर्ण पुरवण साखळी तयार करता. मंत्रालयान एका निवेदनात म्हणला की एंड-टू-एंड सिस्टम दृष्टिकोनात तंत्रज्ञान विकसीत करपाक, प्रदर्शीत करपाक आनी तैनात करपाक उच्च तंत्रज्ञान तयारी पातळी TRL मेरेन पावपा खातीर संशोधन आनी विकास करप आवश्यक आसा. उत्कृश्टता केंद्रां खुबशा स्रोतांतल्यान म्हत्वपूर्ण खनिजां खातीर निष्कर्षण प्रक्रिया आनी लाभार्थी तंत्रज्ञान वळखतले, विकसीत करतले आनी चालीक लायतले आनी निर्देशीत संशोधन आनी विकास करतले. ह्या नवीन उपक्रमा अंतर्गत थारायल्ल्या पात्रते प्रमाण प्रतिश्ठीत शैक्षणीक आनी संशोधन आनी विकास संस्थांचे मुल्यांकन करतले आनी म्हत्वपूर्ण खनिजांत संशोधन आनी विकासाक COE म्हणून मान्यताय दितले. म्हत्वपूर्ण खनिजांच्या क्षेत्रांत देशाची विज्ञान आनी तंत्रज्ञान क्षमता बळकट करपाक आनी मुखार व्हरपाक COE नाविन्यपूर्ण आनी परिवर्तनकारी संशोधन करतले. हरियाणांतल्या एका जमीन वेव्हाराकडे संबंदीत मनी लॉन्ड्रिंग चौकशीच्या संदर्भात काँग्रेसीची ज्येष्ठ फुडारी प्रियांका गांधी वाड्रा हांचो घोव रॉबर्ट वाड्राची अंमलबजावणी संचालनालय ED आज सलग तिसऱ्या दिसा नवी दिल्लीत ED कार्यालयात चौकशी करता. हो खटलो वाड्रा हांच्या कंपनीन गुरुग्रामात जमीन खरेदी केल्ल्याकडे संबंदीत आसा. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आज सांगलें की भारताचें संरक्षण क्षेत्र आत्मनिर्भरतेच्या मार्गार मुखार वता आनी जगात संरक्षण निर्यातीची क्षमता लेगीत बळकट करता. नवी दिल्लीत जाल्ल्या संरक्षण परिशदेच्या उक्तावण सत्रांत उलयतना तांणी म्हळें की सरकाराचें प्राथमीक लक्ष संरक्षण क्षेत्राची क्षमता वाडोवप आसा. नरेंद्र मोदी सरकारान सशस्त्र दळांच्या आधुनिकीकरणा वांगडा संरक्षण क्षेत्रांत आत्मनिर्भरतेर लक्ष केंद्रीत केलां अशें सांगून संरक्षण क्षेत्रांत आत्मनिर्भरता वाडोवपाक मंत्रालयान 2025 हे वर्स सुदारणांचें वर्स म्हणून घोशीत केलां अशें तांणी म्हळें. ह्या परिशदेचें उद्दिश्ट भारताच्या विकसीत जायत आशिल्ल्या संरक्षण परिदृश्यार चर्चा करप आसा जातूंत आत्मनिर्भरता, तांत्रीक प्रगती आनी लश्करी क्षेत्रांतले धोरणात्मक सुदारणांर लक्ष केंद्रीत करतले. फाटल्या आर्थीक वर्सांत भारताची स्मार्टफोन निर्यात 2 लाख कोटी रुपयांच्या विक्रमी पातळीर पावल्या. गेल्या आर्थीक वर्साच्या पयल्या 10 म्हयन्यांत स्मार्टफोन भारतांतलो सगळ्यांत व्हड निर्यात म्हूण उदेला. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत हें सांगलें. तांणी म्हळें की 2013-14 देशांतली स्मार्टफोन निर्यात 167व्या क्रमांकार आशिल्ली आनी आतां ती पयल्या क्रमांकार पावल्या. तांणी अशेंय सांगलें की सरकारान 2020 स्मार्टफोना खातीर उत्पादन संबंदीत प्रोत्साहन योजना सुरू केली जी ह्या क्षेत्रा खातीर एक म्हत्वाचो खीण आसा. मंत्र्यांनी म्हळें की ह्या क्षेत्रांतल्या बायलां खातीर लाखांनी नवीन नोकऱ्यो निर्माण जाल्यात. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी CRPF जवानांच्या शौर्याचें कौतुक केलें. तांचें शौर्य देशाच्या इतिहासात जिवे आशिल्ल्याचें म्हळें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी 31 मार्च 2026 मेरेन देशांतल्यान नक्षलवाद पुरायपणान सोंपयतले आनी CRPF जवानांची हातूंत सगळ्यांत म्हत्वाची भुमिका आसतली अशें म्हळें. CRPFच्या 46व्या स्थापना दिसा निमतान आयज मध्य प्रदेशांत आयोजीत कार्यक्रमात शाह उलयताले. तांणी म्हळें की आपल्या कोब्रा बटालियनाचे सैनीक देशाक नक्षलमुक्त करपाक अभूतपूर्व काम करतात. तुमच्या अदम्य धैर्याच्या बळार नक्षलवादापासून पुरायपणान मुक्त जावपाचो देशाचो संकल्प पुराय जातलो. देशाच्या अमर शहीदांच्या बलिदानाक आदरांजली ओंपतना शाह हांणी म्हळें की देशाचो इतिहास बरयतले तेन्ना सुरक्षा दळांतल्या अमर शहीदांच्या शौर्याची गाथा पयली भांगरा अक्षरांनी बरयतले. शुटिंगात इंदर सिंग सुरुची आनी सौरभ चौधरी ह्या भारतीय जोडयेन पेरूच्या लिमा शारांत जाल्ल्या 10 मीटर एअर पिस्तूल मिश्र पंगड सर्तीच्या फायनलींत चीनी जोडी काय हू आनी याहो हांचेर 17-9 अशी हार घालून भांगरा पदक जिखलें. हाचे आदीं ऑलिंपिक पदक विजेती मनू भाकर आनी रविंदर सिंग हांची भारतीय मिश्र जोडी हांकां हार खावची पडली. भारतीय हवामान खात्यान आयज राजस्थान आनी गुजरातात जायत्या सुवातींनी खर उश्णतायेची ल्हारां पातळपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच केरळ, माहे, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाडा आनी गुजरात हांगा हवामान खात्यान कांय सुवातींनी उश्ण आनी दमट परिस्थितीचो अदमास उक्तायला.
हवामान खात्यान बिहार, आसाम आनी मेघालयात कांय सुवातींनी व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.